तर 3 किलोमीटर तो हो फ्लायओव्हर जालो जाल्यार आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. गव्हर्मेंटाची म्हणणी आसा आमी ताचेर माती घालून पयले चॅक करतले उदक बरोवन उत्ता वचपाचें आसा. स्पीकर सर, असली गती जाल्यार गव्हर्मेंट दाखयता हे बॉटल शिशाच्या बॉटलींत पॉयझन आसा हें घेवन तूं पळय मेल्लो जाल्यार आमी बंद करतले. तसली गती गव्हर्मेंटाची जाल्ली आसा. इतली माती गायल्ली मागीर काडटले पयलीं आमकां मरो. हांव गव्हर्मेंटार ब्रिज बांदता आमी ऑब्जेक्शन हाडिना. इट इज रिक्वायर्ड डेव्हलपमेंट जावपाक जाय पूण लोकांच्या कॉस्टाक न्ही, लोकांचे लायफ डेंजरान घालूंक न्हय. आमी जाणात तिंगा कितें प्रॉब्लेम जाता ते एवरी इयर तिंगा फ्लडिंग जाता. आमी पयलीं लक्षांत घेवपाक जाय की गोंयांत इतलें काम आमकां कशें मेळ्ळें आमी थंय विचार करना. हो जो रोड आसा तो वेर्णाच्यान चालू जाता. इट्स कॉल्ड एज बायपास फ्रॉम वेर्णा टू धर्मापूर in Navelim constituency, which is 11.9 kilometer. Verna to Nuwe ही एक जाली. नुवे टू सेरावलीम दुसरी जाली. सेरावलीम टू मारगांव, स्पेशली मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. मारगांव टू बेनावलीम, where space is almost another 2 kilometer. Benavlim to Navelim, Navelim to Telavlim, and Telavlim to Dharmapur. Also, ho project asa, which is 11.9. Now, total low-lying area, basin number 1, Seravlim is totally 1.1 kilometer low-lying. Basin 2, Benavlim is 600 meter low-lying, including Kolwa Road in Phatorda, which I have already inspected some 10 days back. Basin 3, Khareman is totally 800 meter low-lying. Navelim, it is not low-lying, but from the main road, it starts from the field. That is the reason I have considered as 300 meter low-lying. No water is getting stagnant in that particular place.